सुर्ला येथील सेसा खाण कंपनीने कोणतीही पूर्वसूचना न देता कंपनी बंद होत असल्याचे सांगत तेथे कार्यरत असलेल्या 85 स्थानिक कामगारांना केवळ 15 दिवसांचे सेटलमेंट देऊन रिट्रेच केले। या प्रकारामुळे कामगारांमध्ये संताप निर्माण झाला असून त्यांनी सेसा कंपनीकडे मागणी केली आहे की त्यांना सेसा समूहाच्या इतर सुरू असलेल्या खाणींमध्ये कामावर घ्यावे। या संदर्भात कामगार नेते आणि समाज कार्यकर्ते पुतू गावकर यांच्या मार्गदर्शनाखाली आज डिगणे येथील सेसा खाण कंपनीत पत्रकार परिषद आयोजित करण्यात आली। सुभाष मानेगार सध्या 27 वर्सां जालीं हांव कन्फर्म ही कंपनीत काम करता। आमी खूब वर्सां जालीं आमच्या गांवच्या लोकांनी कंपनीक खूब हेल्प केलो। कंपनीक आमी सपोर्ट करताले। आमी पयलीं डेम्पो आसलो, मागीर सेजा जाली, सगळ्यांक आमी सपोर्ट करताले। आनी इतकें सगळें करूनय कंपनीन जे आज आमकां अकस्मात रिट्रेच केले, घरा धाडले, ते भयंकर वायट दिसलें। की आमी सदांच म्हणटाले की आमकां कंपनी इतकी वर्सां सांबाळ्ळ्या। तशेंच आमकां आमच्या लिडरान रिक्वेस्ट केलें की कोर्टाचे मॅटर चालू आहा तोपर्यंत तरी मातशें थारात म्हणून तेंच्यांनी कांयच आयकून घेतलें ना आनी आमकां 84 कामगारांक डायरेक्ट रिट्रेच केले। जे कितें बेनिफीट मेळपा जालें ते सामकें कमी दिवन हक्काचें जें कितें आसलें तेंय सुद्दां सारकें मेळोंक ना। म्हणून त्या खातीर म्हाका आमच्या कामगारांच्या वतीन सांगून दिसता की कंपनीन एक प्रकारचो आमचेर अन्याय केल्लो आसा आनी हो अन्याय जो आसा तो आमचे पद्दतीन आमी हँडल करतले, आमचे पद्दतीन आमी फुडें वयतले। जर आमच्या लिडरान सांगलां त्या प्रमाणे युनिट या क्लोजर जावंक ना, युनिट चालू आसा, फाल्यां जर कंपनी स्टार्ट करपाक गेली जाल्यार आमकां कामगारांक थंय उबें रावचें पडटलें आनी आमचो हक्क जो आहा, आमचे जे कामगारांचे कामाचो जो हक्क आहा तो आमी मेळोवपा खातीर पुरेपूर फुडें हेच्यान फुडें आयच्यान आमी स्टार्ट करतले। आमचो हक्क मेळोवपा खातीर आमचे जो अन्याय जाला तो आमकां परत जे मेळपाक जाय तें आमी मेळोवन घेतले, इतकेंच म्हाका सांगपाचें। पुती गांवकर युनियनाचो जनरल सेक्रेटरी हांगा आनी काल मॅनेजमेंटान सडनली मिटींग आपयली पणजेन आनी ताणें सांगितलें की आमकां सुर्ला जी सेजा रिसोर्सीस लिमिटेड जी मायन आसा ती आमचे कडेन ना आनी ताका लागून आमी तुमकां सगळ्यांक कालच्यान रिट्रेच करता म्हणटा आनी तुमचे ऑलरेडी काल सांजे पर्यंत सगळे पगार हे हिशोब जो आसा तो हिशोब सगळो तांच्या बँकेन तेंच्यांनी सबमीट केला। ही जी एक्शन मॅनेजमेंटाची आसा ती टोटली इल्लिगल आसा, कारण ऑलरेडी हायकोर्टान मॅटर आसा। रिट्रेचमेंटाची 2022 तेंच्यांनी रिट्रेचमेंटाचें परमिशन मागलेलें, तें परमिशन तांकां ग्रँट केल्लें, पूण युनियनान आमी हायकोर्टान तेजेर स्टे घेतलेली आनी स्टे अजूनय आसा आनी जो पर्यंत स्टे आसा तो पर्यंत रिट्रेच कायदेशीर करूं शकना हो आमचो स्टँड। तें काल आमकां तांकां एक्सप्लेन करून सांगलें। दुसरें गोंयचो कायदो जो आसा तो 45 डेज आमकां मेळपाक खंयच्याय कामगारांक रिट्रेच जर केलो जाय जाल्यार 45 डेज मेळपाक जाय। तेंच्यांनी 15 दिसांचो कॅल्क्युलेशन सारकें करूंक जी ग्रॉस सॅलरी आसा ती ग्रॉस सॅलरी सुद्दां तेंच्यांनी फूल सॅलरी करूंक ना आनी थंय तेंच्यांनी सुद्दां मिस्टेक केल्लें आसा। आनी तिसरी गोश्ट म्हणजे हायकोर्टान जेन्ना डिस्कशन चालू आशिल्लें तेन्ना क्लियर तांकां जजान सांगलेलें की बाबा हे जे मॅटर आसा तुमचे SRL कंपनी चालू आसा, तुमी कंपनी बंद करिना, तुमची जेटी चालू आसा, हें आमी मेन्शन केलें हायकोर्टान, तुमचो प्लांटाचेर अजुनूय बंद केल्लो, क्लोजर केल्लो ना फार्मानच जेटी SRLची आसा, ती फूल स्वींग काम चालू आसा, थंयच्याय लोकांक तुमी रिट्रेन करता। तर हें जें कितें आसा तें बेकायदेशीर आसा। तुमकां ऑलरेडी हांगा 2 लिजां मेळिल्लीं आसा, इवन हांगा सायडीक नावेले कुडण्या हांगा लीज मेळिल्लें आसा, त्या लिजार आमकां एडजस्ट करा। आमी आतां उरल्यात कितें 84 लोक उरल्यात, हे तुमी ह्या तिनूय कडेन आमकां खंय एडजस्ट करूंक शकता आनी कंपनीक जाल्यार ते करूंक शकता। पूण तेंच्यांनी हे मुद्दम हायकोर्टांतली मॅटर